अतया वारांत सुमिया संगता सुमिया नमका दिवसो संदेश जाऊन आसा वाईटाक पाठ कर बोरें कर वाईटाक पाठ कर कितें सोमी आमकां संगता मागण्या मुखांत्र ओ नियाळ आमी मुखार सिया आनी आमचे मागणे मुखार सिया बसुल्ले कडेच आमचे हात विस्तारून धरया आनी आमची जवाब जावन दी आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमचें सगळें जिवीत आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमचें कुटुंबां जिवीत आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या कुटुंबांत आमकां भोगचें कश्ट आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या कुटुंबांत आसले सर समस्ये आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या दियेसेजींत आसले सकळी समस्ये आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या लोकांनी आदारल्लीं सर पातकांनी वायट आमी तुका समर्पितांव ये सोमया रक्तामासाच्यो सर वडण्यो कुशालयो आनी आशा आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या कुटुंबांत आसल्या हर एका भावा भयणीक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या गोवळी बापाक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या सर याजकांक आनी धार्मिकांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या सर सेमिनरिस्तांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या सर तरबेती जोडच्या धार्मिकांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या ह्या पिरगजेंत आसल्या सकळी लोकांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या पिरगजेंत आसले सर वायट आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या पिरगजेन जाल्लें सर बरेंपण आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या कुटुंबांनी जाल्लें बरेंपण आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या सर दुस्मानांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमकां वायट आशेतल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया रागार आसल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया मोसरान आसल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आजवर एक बक्षी नातल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया स्वंत फायदो पळयतल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आपणा विशांत सुचिंतल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया रांचो कंतुस्को नातल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया रांची बिरमोत नातल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया संसारी वस्तूचे रिसगमन दवरल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया क्रिस्ता तुजी तत्वां पाळली नातल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया अनेकी कुटुंबांनी झगडे झुजू म्हणटल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया मोगाच्या भाशेन मोगान उलय नातल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया पत्नीक भुरग्यांक पतीक पळय नातल्या मनशांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया कुटुंबांत हिंसा आसल्या भाव भयणीक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया कुटुंबांत दुस्मानकाय हाडच्या भाव भयणीक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया कुटुंबांत वांटे फांटे आसा करच्या भावा भयणीक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया भारतांत आसल्या सर दुस्मानांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया एकामेकाचें बरेंपण पळोवन सोसूंक जायनातल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया अनेकलो बरो जाताना ताका सकयल घालच्या मनशांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया देवान दिल्लें बरेंपण वांटून घेनातल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया एकवट हाडूंक आनी शांती समाधान हाडूंक वावर नातल्या भाव भयणींक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया समाधान हाडूंक समाधानाचें बी ओंपूंक फावो नातल्या मोर भाव भयणींक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया हर एका दिसा वायटत करच्या विशयान चिंच्या भाव भयणींक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया विविध हंतांनी कुनी करूंक भायर सरलेल्या भाव भयणींक आमी तुका समर्पितांव ये सोमया आमच्या भारत राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांक
आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया आनी दोन दिसांनी आमच्या गांवांत आसचे लिसांव आनी थंयसर वायट करताल्यांक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया मोसरान दुस्मानाचे भिवमताल्यांक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया आमच्या राष्ट्रांत पंगड बांदतल्यांक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया आमच्या राष्ट्रांत झूज मांडूंक वायते जाल्ल्यांक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया क्रिस्तांवांक दगदोणी दितल्यांक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया क्रिस्तांव भावार्थ परगट जाताना अडकळ यार्तल्यांक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया आमच्या पिरगजींतल्या सर मुखेल्यांक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया समस्या परिहार करूंक आयकनातल्यांक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया बरीक घडये कोर्ट पोलीस स्टेशन कचेरी वेताल्या भाव भयणींक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया समिया तुजे उतर मानून घेवंक तयार नातल्यांक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया मागणे करिनातल्यांक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया पवित्र पुस्तक वाचिनातल्या भाव भयणींक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया बायल्यान मात्र आराधन करतल्या आणि देवा सांवादरतल्या भाव भयणींक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया मागणे करून रेतीर करून चिणी बदनातल्या भाव भयणींक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया सुवार्ता परगट करूंक फाटी सरतल्या भाव भयणींक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया सुवार्ता परगट करच्या सर मिशनरी भाव भयणींक आम्ही तुका समर्पितांव येसोमिया ये घडी परवडा सकाळी भावानो भयणीनो आमच्या आत्म्यात आणि काळजांत कितें अस्कत काय आसा कितें उणेपण आसा सोमी मातेवाच्या वांझेलांत त्या इकराव्याद्यांत 20:9 इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांत 50:5 त्या पहिल्या वळींत आमकां सकडांकी आपयता आनी म्हणटा येया म्हजे सरशीन येया म्हजे सरशी तुमी कश्टांतल्यान वजन ववयतल्यान हांव तुमकां विशव दितलो हांव बळ्यांनी कलत्या काळजसो तुमी तुमचें पाताक तुमचें वायट तुमचें रोग म्हजेर तुमी समर्पण दिया तुमचें म्हणलें कितें आसा आत्म्याक तुमी पाटींव आसा तुमचें म्हणलें कितें आसा तो स्वार्थ मोसोर राग हगें दुस्मानकाय हट पोजडेंपण पानोत्सव पंगड हे सर रक्तमासाच्यो आशा आनी खुशी वायटाक संबंद जाल्ली संगती जेसू म्हणटा भायर कोणूच सुखाण घेनात हांव तें घेतां ह्याच खातीर हांव कुर्सार मेल्लो ह्याच खातीर हांवें कुरीस वावयल्लो ह्याच खातीर हांवें रगत वारयल्लें आतां तुमी परत येया म्हजे सरशी हांव तुमची पातकां रक्तवर्णाची तांबडी आसल्यारी हिमा बरीं ती धवी जातली कापसां बरीं धवी जातली येया उलोवन पळव्या म्हणटा दळबरांचो सर्वेस्पर देखून समयाक एक घडी भर मौन रवया आनी मौनपणी आमकां भितर कितें तें भोगता जावं पुरो आमकां कठीण राग येता कठीण व्हडलो आवाज करून उलयचें म्हूण भोगता धमकी दिवचें म्हूण भोगता दुस्मानाचें भिवंपीचें म्हूण भोगता झगडंत करया म्हूण भोगता हें जाल्यार आमचें तें एक अस्कत काय आसा ती खान उडोवच्याक एक 2 मिनटां मौन रावया समर्पण करया समर्पण करया अर्द्या कुऱ्यांनी सगळ्या काळजां सगळ्या मनां सगळ्या सक्तेन सगळ्या आत्म्यान जेजूक समर्पया आनी हें समर्पण केल्ल्या वेळार मात्र त्या पब्लिकाना बरी देव आमच्या मागण्यो आयकता ना तर आमी करचें आराधन आमी करच्यो रेतिरो नोवेना मिसां व्यर्थ आमी करलो उपासी व्यर्थ जर आमी वायटाक पाठ करिना आमी आनी समर्पण करिना जिणी आमी बदलूंक तयार ना आमी केल्ले सगळे संगती वरां ही 40 वरांय व्यर्थ जातात तर सोम्याची कृपा आमकां पुरो तर एक घडी भर मौन रावया आनी आमच्या जिवितांत बघचे आटे विटे मौनपणी जेजूक सांगया Thank you.
Jesu apaitasa Jesu apaitasa Tujhe nav talveer geun Tuka Jesu apaitasa Tujhe nav talveer geun Tu kashis apoitasa Sorita sori karcha vibad karcha jiushi marcha Borun Womtuja Mafan Jimmy Dimsha Jesu Aila Jimmy Dimsha Borun Womtuja Mafan Jimmy Dimsha To ye Jesu Sarshi To Kashisu Apo Nasa Tu ye Jesu Sarshi Tu Kashisu Apo Nasa Tu Chinao Talvir Gevun Tu Kashisu Apo Nasa Tujhe nav talveer geun Tu kashisu apo nasa Sumesta meu beravia Jizu atam cha lagi ulaita Tache utar ame aikovia Sirves por tumche sove asu तुमचे सवासो सामत्यवाचा मतेवा परमणे येशु ख्रिस्ताचे शुभवार्ता महिमा तुका येसुमिया तैसो मुखार सलत वेता येशुनो सुंका काट्यार बसोन आसल्या मतेव म्हणल्याक देखलो येशुनो ताका म्हणे ये मुच्या पाटल्यान मतेव उठलो आणि ताच्या पाटल्यान गेलो उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसोन आसताना साबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसा सवें पंक्तीर बसले हे फारिजेवांनी पळयले आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक जेजून ते आयकोन तांकां जाप दिली भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक वसा ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका म्हाका जाय दया न्हय बलिदान हांव आयला पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय हांव आयला पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकणी तुका ख्रिस्त आमी बसया आनी आमचो नियाळ आनी मागणे मुखार सया
आमी आयच्या दिसा सोमियाच्या मुखार आसा आनी ह्या वेळार ह्या वराच्या मागण्याक घेतिल्लो विशय वायटाक पाट कर आनी बरेंपण आदार. वायटाक पाट कर आनी बरेंपण आदार किर्तनकाराची उतरां ही. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जेजून ह्या संवसारांत आपले मिसांव सुरवात करूंक आरंभ केल्ल्या वेळार मार्कोस वांजेल पयलो अध्याय 15 वळ तो उद्देश स्पश्ट आसलो. क्रिस्तांव जिवितांत आमी कितें करी जाय की म्हणून तो म्हणालो, पातकी चिणी बदला बोरी कबार सतमना. तस तीन सुत्रां तो म्हणटा की तें वायट आसा आनी तुका तें समजता वय म्हूण भोगता आनी तूं कॉन्शियस या प्रज्ञावंत आसाय त्या पातकांचे संदर्भ सुकय जाय. ना म्हूण सांग, सैतानाक ना म्हूण सांग, देवाक वय म्हूण सांग म्हणून आनी भोव व्हरता परीत. आनी हरियेका सोमियाच्या हरियेका त्या मिसांव पळणार जावंक पुरो ताणें वापारींनी शिकोवन दिताना जावंक पुरो ह्या सोमयान असर्यां करताना जावंक पुरो ह्या ताच्या शिसांक विंचताना जावंक पुरो त्या शिसांक मिसांवाक धाडटाना ह्या आपणें कुरसार्तावन पर्यंत आनी आपणें जिवंत जावन पुनर्जिवन जावन सरकार सोडटाना ताणें दिल्लो आदेश आनी संदेश तितलोच. वायट करचें सोडा, बरी कबार सत्माना आनी बरी कबार जावन आसा जेजू क्रिस्त. आनी आमकां सिंजीच्या बुधवारा मात्यार गोबर घालताना हेंस सांगिल्लें, वायटाक पाट कर बुरी कोपर सत्मान आनी एक वरस तुका दिता म्हणून म्हाका आनी तुमकां. आनी ह्याच खातीर देवाक आज आमी अर्घां दिवया. ह्या प्राजीत काळार ह्या वर्सा आमी जायते संगती वायटाक पाट करच्याक निर्धार केल्ले. देवाक अर्घां दिया हो वेळ आतां ताका अर्घां दिव. आनी खंडीत जावन हांव पाती येता. हांवें आनी तुमी जायते निर्धार केल्ले तातूंत थोडेपणी पाडल्यात. जावंक पुरो थोड्यांनी म्हणलें, म्हाका मस्तानांनी म्हणलें आसा, ह्या करेजमातावन हांव म्हजो राग सोडटां आनी थोडीं तातूंत फळां बरीत जाल्यान प्रेज द लॉर्ड. थोड्यांनी म्हणलें, हांव म्हजें पिट्टासपण सोडटां, सुरातपण सोडटां, हांव मनशांक चड वेळ दितां, वस्तूंक न्हय आनी थोडे तांतूं परिवर्तन जाल्यात प्रेज द लॉर्ड. थोड्यांनी म्हणलें, आपणें इल्लें चड सॅक्रिफीस करता आनी दान धर्म करता, तांतूं थोडे सफळ जाल्यात प्रेज द लॉर्ड. अशें जर तर आमच्या आत्मीक जिणेंत पॉझिटीव बरेंपण पळोवंक गेल्यार वैयक्तीक जिणेंत, कुटुंबाचे जिणेंत, विरगजेंत, दियेसेजेंत मस्त बरेंपण जालां. देखून आज आमी हांगासर आसांव आनी सोमया उजीर आमी साक्ष जावन आसांव. ना तर आमी हांगा आसते न्हू. आमचे थंय पवित्रत्मा आसा, बरेंपण जालां आनी की बरें जायचें म्हणजे आमकां आशा आसा. देखून आमी आसा हांव भावन भयणीनो. आमकां वायटाक पाट करी जाय, आमकां सुटका जाय जाय आनी 2000 वर्सां आदी जेजू क्रिस्तान हाडिल्लें खरें स्वातंत्र आमकां जाय जाय म्हणून आमकां आसा आशा आसा. देखून आमी मिसाक येता, देखून आमी इगर्जेंत आसा, देखून आमी क्रिस्तांवपणांत आसा. पूण आनी एका वाटेन
बोरेपण जावच्या दृष्टीन आमी आत्मीक दृष्टीन नदर घाली जाल्यार थोडे संगती नावाक मात्र जाल्यात तेही आमी पळोवंक जाय. थोड्यांनी वस्तू निर्धार केल्ले कोट्या उद्देशान धाकल्याक हांव खरें जमांत मांस आनी मासली कांय ना म्हणून उद्देश केलो. म्हजें कॉलेस्ट्रॉल उणें जावंक हो एक मात्र अवकास म्हूण थोड्यांनी केल्ले आसात म्हूण म्हाका सांगलां. तो खोटो उद्देश. तो सोलो मनीस वायटाक पाड करना, तो ताचो स्वंत फायदो पळयता. थोड्यांनी बुधवारा या मंगळारा या शुक्रारा बरो सगळो दीस उपास केला, सगळो दीस. थोड्यां कडेन हांवें विचारलें आसा उपास केल्लो उद्देश कितें. ती एक भक्तीची करणी आमी क्रिस्तांवांनी करी जेन्नातल्यार पाताक जाता त्या भियान ताणें उपास केल्लो. तुवें उपास करून उरयल्लें कांय पुणी कितें करताय त्या विशयान कांय ताणें निर्धार केल्लो ना. हो आनी एक भियान नांवा खातीर केल्लो उपास तो फायद्याक पडोवना. थोड्यांनी मस्तुरे तिरो केल्यात. आमच्या शहरांनी साबार जाग्यांनी मस्तुरे तिरो जाल्यो. आनी हांवें थोड्यांक पळयल्लें आसा हांगा आसल्लेत थंय आसात, थंय आसल्यात आनी एक गडे आसात. पूण थोड्यांनी म्हाका येवन सांगिल्लें आसा ही मनशां फादर सगळ्यांत यात मागण्यांत आसात. पोरे गडे रेतीर जाल्ल्यान तेकलो येवन म्हणलो भाव कश्ट आता ताजी केस सुप्रीम कोर्टा वरे गेल्या, भाड्याच्या घरांत रावता. आनी एकलो भाऊ सादारण ताका 5 एकर जागो आसा, तांतलो एक 5 सेंसी ह्या भावाक दिना. बगर असो आसलो जागोय ताणें भितर गेला. त्या मनशाक विचारलें तुजो भाऊ रेतीरेक आयलागी. ताका म्हणलो तें सांगून पुरो पडना फादर, पडटा ह्या वर्सा 3 फुटींग गेलो. आनी हांगा शहरांत मेगा रिट्रीट जाल्ली थंय 1 फुटींग गेलो. आनी सगळ्या पुनशेतांक तो वेता, हर एका ब्रेस्तार हांगासर येता. ही सत गजाल, आमच्या दिएसजीची सत गजाल. पूण काही हे परिवर्तन जावं ना. मागण्याक येता फादर, आत वयर घाल मागता. कांतारा वडल्यान म्हणटा घरान सांजे 8 वरार 13 मरी सुकाना कितें फायदो. तर ताणेंय केस घाल्या गे म्हण विचारलें हांवें ताका. असली मस्त मनशां मंगळूर दिएसजींत सडल्यांत उणी जावं ना. एक नियाळ म्हाका आयलो इतल्यांच. आमच्या सोमयान म्हाका आनी तुमकां आपयल्या आपयताना मोगान आपयल्लें, मातेवाक आपयल्लें बरी. मातेव सगळें सांडून पाटींग गेलो, सोमया सांगाता गेलो. सगळें सांडचें म्हळ्यार कितें? सगळें सांडचें म्हळ्यार आमकां दिसचें पयशे मात्र. मातेवान पयशे सांडोवनान भावानो भयणीनो. आनी तुमकांय कोणाक हांव ह्या जेजू आतां आयलो सामान्य मनशा परी तुमचे मस्तू एफडी आहात सकाळी बँकांनी आनी तुमची व्हडली जागे कारां आसात सांडून म्हज्या फाटल्यान या म्हळ्यार कितलीं जाणां तुमी येशात. आमी येनाव, आमी येनाव. तितलें सुलाभ ना तें सांडूंक. देखून आज मातेवान कितें सांडलें गे म्हणून मातेवान सांडिल्लें प्रमुख संगत म्हळ्यार ती भोव कश्टांची मनशा सक्त्यान असाध्य म्हणली गालातकारांक बरयलें पत्र 5:18-19 वळ. आनी ती मातेवान मात न्ही जाक्यवान लुकासोवांजेल 7 अध्याया प्रद्वारा धरल्या स्त्रियेन जुवां सोवांजेल 8 अध्याय सामारिया घराच्या स्त्रियेन जुवां सोवांजेल 7 अध्याय आरी घरान तस्सु मातेवासो वांजेल 9 अध्याय हे पुरा मनीस सगळें सोडून सांडून सोमया फाटल्यान गेले जाल्यार पेद्रू सगळें सांडून सोमया फाटल्यान गेले जाल्यार ताणी सांडिल्लें वायट उडासतोर. ताणी सांडिल्लें वायट गालातकारांक बरयल्लें पत्र 5:18-19 रक्तामासाच्यो आशा आनी खुशी. तशें म्हळ्यार विवरण केलां थंयसर राग ताणी सांडलो, राग ताणी सांडलो. कंडी जावन पयशे आहलो मनीस रागिश्ट. आपणाक बिजनेस जाता जाल्यार
तो वैला वैला मनुष्या विषयान मात चिंता लाना विषयान चिंती ना ताचे राग इष्टता आसता तो मोसोर ताणी सांडलो आसल्या मनशाक आसलें तितलें पावना ताका आनीकी बरो वमत वमत आसल्यार आनीकी बरो जाय म्हूण तो आश येता आनी तसो मनीस आनी एकलो बरो जाताना ताका स्वसाना आमच्या ही गरजांनी पळया थोडो तेंप मुखेलपणाक विसरले व्यक्ती तांची आवदी जाले उपरांत तांची तोंडां पळया त्या ग्रस्त तरणाट्यापणी बावन कंतिश्ट जावन फाटीं गेल्ले परी आनी एकलो मनीस विसताना तो सारको न्ही म्हणले वाद मस्तो जाणां म्हणटात एकलो युवा जण वयर आयलो एकलो समाजांत आमच्या वाड्यांत कोणी दुर्बळ आसलो तो जर तर आज इल्लो वयर आयलो जाल्यार आमकां जावंसो मोसोर इतलो आनी तितलो न्ही तें ताणें सांडलें मोसोर ताणें सांडलो पेल्यासो पोटजाळ ताणें सांडलो बेबदेपण आसलें जावं पुरो पयशे आसले कडेन सवलते आसले कडेन वस्तू आसल्या मनशा कडेन हें सोऱ्याचें भुयार आसता ताचे मनीस मस्त जाण आसतात ताचे पार्टी मस्त चलतात देंवसाराच्या कोट्यांत थंयसर आसता आनी तो देंवसाराचो मनीस जावंक पावता ते कांय दाखले उणेनांत हें जाक्यावान सोडलें मातेवान सोडलें आनी ताज्या तल्या आपयलेल्या सोम्या फाटल्यान गेल्ल्या सकडांनी सोडलें तंड पंगड सोडले कितले पंगड आसले तांच्या मदें पयशे आहल्यांचे बिजनेसकारांचे तांच्या किसोड आमचें जाय जे म्हणलें पंगड आसले तें ताणें सोडलें मागीर थंयसर खुनी कितले जाणां कडेन ताणें लडाय जाल्या कोणा मारामारी जाल्या तें ताणें सांडलें थंयसर व्याभिचार कितले आसले कांय अंतस्करणाचे तनकी नातले कुमसार जायनातले क्रिस्त कोण म्हूण वळखनातले व्यक्ती थंयसर असले चिंताप आसले तें ताणें सांडलें पेलाक मान मर्यादा दिनातले व्यक्ती हे समाजांत दुस्मानकायाचे बिंवपले व्यक्ती हे हें सकडी ताणें सांडलें पावलान सोमेच हें सांडलें आनी म्हणाले सोमिया हांव तुजो मोग करता हांव तुजो पाटलाव करता बेश्टेंत नाटक ताणें करूं ना काळीज म्हजें तुका दिता म्हणून साश्टांग नमस्कार कर्न भायर वचून जिणी दुसरीत काळीज इसारतना काळीज येना मनीस इसारतना मनीस येना तसली डुप्लिकेट जिणी तांची जावना भावना भयणीनो स्पश्ट जिणी क्रिस्ताक समर्पीत केल्ली जिणी देखून रामागरांक बरयलें पत्र आठवो अध्याय स्पश्ट सांगता आत्म्याच्या खुशे प्रमाणे जिवसो मनीस वायटाक पाठ करता देंवसाराच्या अपेक्षा प्रमाणे जुवसो म्हणजे आठवो अध्याय 44 आणि वड देंवसाराच्या अपेक्षे प्रमाणे जिवसो मनीस हांगासर वोंटांनी मात्र स्तुती करता ताचें काळीजांनी मन पयस आसा म्हूण इजाया प्रवादी सांगता देखून सोमी आमकां सांगता इजाया प्रवादीच्या पत्रांत पयल्या अध्यायांत त्या दुसऱ्या भागांत कोणाक जाय तुमची आराधना कोणाक जाय तुमचे उत्साव कोणाक जाय तुमचे आमास दाबाजो जर तुमी हांव आनी तुमी तुमची कोटी जिणी बदली नात तुमची जिणी घरा वचून तशीत आसा पिरगजांनी जिणी तशीत आसा दियसेजींत तशीत आसा आनी येवन तुमी म्हजी स्तुती करतात आराधन करतात तर तुमच्या हातांतलें हें कोणें विसारलां तुमच्या ह्या तोंडांतलें हें कोणें विसारलां तुमी कितली व्हडली प्रार्थना केल्या रे तुमचे हात वयर उबारल्या रे हांव म्हजे दोळे दमतालो म्हजे कान हांव दमतालो कित्याक तुमचे हात रक्तान बुडल्यात हो जावन आसा हें जावन आसा मूळ फावंडेशन भावा आनी भयणी म्हाका आनी तुमकां मागण्याक मागणें करतना आमचें मागणें सुफळ जायचें जाल्यार आमच्या दुस्मानाक बक्षिजें मात्र न्ही आमी आमची कोटी जिणी वायट जिणी जावं पुरो ल्हान जावं पुरो व्हड मनीस आमी आसकत परत्यान आमी पडटा हें व्हड कोण घेवन सोम्याच्या हातांत आमचें जिवीत समर्पिल्यार आमी भावार्थांत घड जाता मात न्ही सोम्याचें उतर तो उद्देश संपूर्ण करतलें हांव सर्गींचे राज ह्या संवसारांतच अनुभव करतलें हांव न्हय मेल्या उपरांत मात्र देखून स्वामी म्हणालो तुमी ह्या संवसारांत आसतना कितें खावचें जेवचें पियोवचें हाचे वरसीं लेखावर तो हुस्को ताका नाका सोद पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी
आणि देवाच्या कुशा प्रमाणे जिवंसो मनीस तो झगडे लढाई मारामारी करिना. म्हण जाकोब आपल्या पत्रांत चौथ्या अध्यायांत आमकां सांगता, खंयसर तुमचे मदें कोटेपण उप जाता, खंयसर तुमचे मदें लगडे लढाई उप जातात, तुमी आशेतात तुमच्या कुशा प्रमाणे आसात ती मेळट ती वस्तू मेळाना. देखून तुम्ही मागता जावं पुरो मागना जावं पुरो ते मेळाना देखून तुम्ही झुजतात जाल्ल्यान तुमच्या मदें असमाधान. देखून समाधान हे जे जाल्यार भलायकी मेळा जे जाल्यार कांय व्हडलो आवाज करीत जाय म्हणून ना. सिंपल फॉर्मुला सादें सूत्र सोमयाचें, वायटाक पाठ कर, देंवसाराक पाठ कर. देखून परवां आमकां पवित्रस्नानाच्यो आंगवण्यो करताना हेंचो सवाल विचारतात, तुमी सैतानाक पाट करतात मूं असो अर्थ कितें? सैतान म्हळ्यार आमचे मतीन तुवें राखो आसा बरी आसा तोंडी. सैतान म्हळ्यार मसोर, सैतान म्हळ्यार राग, सैतान म्हळ्यार कोर्टाक धांवचें केस घालची, सैतान म्हळ्यार आपाप्रचार, सैतान म्हळ्यार वायट म्हळ्यार आमी आमचे मदेंत मसोर करून कुटुंबांत गोव बायल कुटुंबा मदें पंगड रचचे, आमच्या पिरगजेन पंगड रचचे. सैतान म्हळ्यार संवसाराच्या वस्तूक चड पातयेवचें, पयशांक भांगराक वस्तूंक कोर्टाक पोलिसांक एम एल एक कचेरीचेर चड विश्वास दवरचो, देवाचेर उणो विश्वास दवरचो. असल्या संगतींक भावा आनी भयणी तुमी पाट करतात मू म्हणले सवाल स्वामी आमकां विचारतना नियाळ आमी आमच्या खातीरच आमच्या आत्म्याच्या बाचव्या खातीर आमी करूंक जाय कसलें पाट. आज जर तर मातेव सोमया सांगात आसा आनी सोमयाची सुवार्थ ताणें बरयल्या आनी तो धर्मदूत जालो जाल्यार ताणें हें सकळी पाठ केल्लें. देखूनंत स्वामी म्हणालो, आज कोणाक म्हजी गरज आसा? पिडेस्तांक. आनी पिडेस्त म्हळ्यार कोण? म्हजे तसले आनी तुजे तसले भावा भयणी. कित्याक ह्या संवसारांत बरें करून जियोंक प्रयत्न करतना देंवसाराच्या मोसा वरवीं सोमयातावन पयस वेचे आमी परत पाटी येवच्याक आमचो फायदो पळयनासतना रावच्याक. निमाण्या ब्रेस्तारा सोमयान केल्लें सांगलें तेंच पेद्रोक, हांव तुजे पांय धुतां. पेद्रो म्हणालो, हांव म्हज्या पांय धुंक तुका बिलकूल सोडिचो ना, म्हाका सगळोच दू. सोमयान म्हळें, जर तूं म्हजो तुजे पांय धुंक म्हाका सोडिनाय तुका म्हज्या सांगात हांव वांटो आसचो ना. एंत सवाल आनी स्टेटमेंट वाक्य स्वामी म्हाका आनी तुमकां सांगता. जायते पोटी सोमयाक आमी पांय धुंक सोडिना, कित्याक आमकां आमचें म्हणलें दवरुंकूच जाय. सोमयाच्या सोमयाक म्हणलें, चिंता पळय ह्या दिसांनी चडीत वाळोवन येता, चडीत वाळोवन येता. देखून परत सोमी ह्या आराधना वळार जागयता, सोमयाक पांय धुंक सोडा. आनी सोमयान म्हळें, हांवें केल्ले बरी तुमी हेरांचे पांय धुया. हांवें कितें केलें तें तुमकां समजालें मू म्हूण ताणें विचारलें. हांवें कितें केलें तें समजालें मू? हांवें बक्षिलें, तुमी बक्षिया. हांवें एक वट हाडलो, तुमी एक वट हाडा. हांवें समाधान आसा केलें, तुमी समाधान आसा करा. हांवें दुस्मानाक कुर्सार्थावन बक्षिलां तें तुमी करा. हांवें सगळ्यांक एकाच रितीन पळयलें, न्याय नीत स्थापीत केली तें तुमी करा. हें तुमकां समजालें मू म्हूण सोमयान विचारलें. जायते पटी कितें जाता, आमकां आमचीत म्हणली आयडेंटिटी वळख, आमचेंत म्हणलें एक प्रतिफळ मेळाचें. हांवें कोणाक पयशे दिले ताणें थँक्यू म्हणाजेस म्हणानातल्यार तो गेलो. ताका कांय वस्तूर दिलें जाल्यार ताणें थँक्यू म्हणाचें, म्हाका एक दोन आसो दिवचे नातल्यार हांव मागीर तें काम करिना. तसलें चिंताप स्वा इच्छा स्वा खुशी तेंच सोडल्या संवसारार स्वामी म्हाका आनी तुमकां जागयता. जर बरें करता हांव मुखार सिया, जर अस्कत कांय आसा भरती करया, वायटाक पाठ कर आनी बरेंपण कर. त्या दाळा हांव मातेवा बरी जातालो, त्या प्रद्वारा दारली स्त्री सोमया तावन सुटका जोडून गेल्ली जाताली. 2000 वर्सां आदी मेळिल्ली सुटका ही. स्वतंत्र आमी स्वतंत्र नांव आमकां बेन दिसता, कित्याक आमी वायटाक पाठ करूंक तयार नांव. आमकां हृदयान धडधडता, कित्याक वायटाक पाठ करूंक तयार नांव. आमकां कामां मेळनात, कित्याक
वाईटाक पाड करूंक तयार ना. आम्ही इतलं मागता त्या सांग घालता जाल्यार मेळना, कित्याक खंयी आमचें सूख आसा त्या वाईटाक आमी पाठ करूंक आमचे सोंड दिवंक आमी तयार ना. देखून हा स्वामी परत ह्या सक्रमेंतांत आमकां आपयता ताची काकूळ तनभोग करूंक, आनी त्या कुर्पे वरवीं पवित्रत्मेच्या देण्या वरवीं वायटाक पाठ करूंक आपयताना आमी समेस्त एगडी भर दिमी घालया आनी पवित्रत्म्याचें गीत गावया. आमकां सदां येवचें कांतार म्हणया पवित्रत्म्या ये देवन सगळ्यांक येता तें. आमच्या हृदयाचेर हात दवरया, दोळे दंपया आनी तें गीत गावया, कित्याक वायटाक पाठ करूंक सकत दिवची जावन आसा पवित्रत्म्यान. धैरान क्रिस्ताक साक्ष दिवंक, क्रिस्ता विशांत उलोवंक आदार दिवंक सत्त पवित्रत्म्यान. येवकारिस्त पर थंयसर याजकाच्या हातीं परिवर्तन करचो जावन आसा पवित्रत्म्यान. कुमसारांत आमकां बसूचें पवित्रत्म्यान, घेया पवित्रत्म्याक म्हणलें सोमयान. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतालीं, सैतान पर्यान पळता. देखून आमचे थंय उडासा कडया कितें उण्यापण आसा, राग आसा. इतलो जिंदवार आमी केलो, प्राजेत काळ आमी आदारलो, आनी की आमचो राग बंद जावं ना. कुटुंबांत आमचें उलोवणें सामाना, घोव बायलां मदें, भुरग्यां मदें, माय सुना मदें, पुता दुवा मदें, जावया मदें सोम्याक सांग्या परिवर्तन कर सोम्या. म्हाका ह्या पवित्रत्म्याच्या देणान ह्या वायटाक पाठ करून म्हाका बळ दी सोम्या. शेजारा मदें परत्यान अन्याय आसा आनी परत्यान हांव झूज मांडटा, आनी की उलयनासतना रावला, आनी की बक्षिनासतना आसा, आनी हांव पासकां बेस्त आचरण करूंक आयलां जाल्यार सोमी ह्या आराधनान परत्यान आपयता वायटाक पाठ कर, वायटाक पाठ कर, सैतानाक ना म्हूण इल्लो सक्रिफीस कर, इल्लो कश्ट सोसू, हांव तुमकां म्हजो आत्म दितालो. संवसाराच्या अखेरी पर्यंत हांव तुमच्या संगात आसतलो, भियें नाकात, हांवच तो म्हणलो जेसू. आतां आमकां त्या पवित्रत्म्याक आमकां आनी कुटुंबाक दिता लाभया आमकां
आता आम्ही 15 मिनिटांवर विशेष मागणी निरंतर करतल्या. तुमकां जर दिंबी घालूंक कोणाक कस जाता उबे रावयात या बसयात, पूण कोणा दिंबी घालूंक जाता दिंबी घालयात. आनी हे मागणें जावन आसा पावानो भयणीनो आमच्याच पातकाक पाठ करच्याक पवित्रत्म्याच्या आदारान सक्रमेंतांत आसल्या जिजूकडे आमी करची विनवणी. दुसऱ्या आमच्या भारत देशांत दुस्मानाची सकत नास जावच्या आनी आमच्या कुटुंबांत आसली वाड्यांत आसली पिरगजांनी आसली वायटाची सकत नास जावच्याक पवित्र पुस्तक आदारीत हे मागणें आमी आतां चलयतना भावार्थान म्हाका देखून एक गडी भर सकडी तुमी तुमचे हात म्हजे वयर धरा आनी म्हजे पासो त्या म्हाका बडव्या मिंगेली मुखांत्र गरज आसली तें रक्षण म्हाका आनी तुमकां देव दिवच्याक. आनी ह्या मागण्या मुखांत्र ही दुस्मानाची सकत वायटाची सकत आनी वायट करूंक ताळण्यार ती सकत नास जावच्याक तुमी म्हाका अर्गा तुका सोम्या जेजू अर्गा तुका सोम्या जेजू ओगळाप तुका सोम्या जेजू ओगळाप तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू आमचे वैर तुझ्या पवित्रत्म्याक तुझ्या पवित्रत्म्याक त्या विशेष सत्येक ह्या विशेष सत्येक सुटका देऊनच्या सत्येक सुटका देऊनच्या सत्येक आमचेर आमचेर या घडये दाड म्हणून तुझ्या लागी मागता तुझ्या लागी मागता तुझ्या मणियाऱ्यांक तुझ्या मणियाऱ्यांक ह्या सत्येन ह्या सत्येन तू बर म्हण मागता तू बर म्हण मागता आमकां रक्षण दी आमकां रक्षण दी आमच्या कुटुंबाक रक्षण दी आमच्या कुटुंबाक रक्षण दी आमच्या पयणार रक्षण दी आमच्या पयणार रक्षण विश्वास दवरता विश्वास दवरता आमी पातयेता आमी पातयेता बापाक पातयेता पुताक पातयेता पवित्रत्म्याक पातयेता पवित्रत्म्याक पातयेता पवित्र सभेक सत मानता पवित्र सभेक सत मानता भक्तांचो एकतार सत मानता भक्तांचो एकतार सत मानता पातकांचे बक्षाणे सत मानता पातकांचे बक्षाणे कुडीचे जीवनपण सत मानता कुडीचे जीवनपण सस्नाचे जीवित सत मानता सस्नाचे जीवित सत मानता आमेन आमेन. तर एक गडी भर आता आम्ही मागणे आरंभ करूया आणि या मागण्यांत सकडी दुस्मानांक सोम्या सांगाता समर्पण दिया बापाक तो समर्पण दिता आणि आमचे जेजू गेसमनी मोळ्यांत बापा लागी आमच्या पसत आता विनंती करता. तुम्ही मागण्याक उभे रावताना तुमच्या दुस्मानांक विरोध तुमकां कितें आसा जाल्यार काळजांत जावन बक्षया. तुमी मिसाक ह्या वेदी मुखार कसलेय मागणें काणीक भेटयताना तुज्या भावाक ह्या भयणीक तुजे विरोध आसा जाल्यार तें बक्षी उपरांत ये तुजी काणीक भेटय कुर्सार तावन हांवें बक्षिलां तुंय बक्षी सात न्ही सातांचे 70 पावटी न्याय नितीन बक्षी नितळ मनाची कितली मागीर देव तांकां पळोवंक मेळटलो हें जिवीत जियोंक सोमी म्हाका आनी तुमकां आपयताना किर्तनाच्या उतरां मुखान सुरवेर हें मागणें आमी करचें. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा म्हज्या देवा सोम्या जेजू दुस्मानाच्या दुस्मानाच्या हातांतलो हातांतलो म्हाका निवार म्हाका निवार मुजेर मुजेर ह्या दिसांनी उपराटलेल्यांच्या उपराटलेल्यांच्या हातांतलो हातांतलो म्हाका राख म्हाका राख म्हज्या कुटुंबाक राख म्हज्या कुटुंबाक राख आमच्या देशाक तूं राख आमच्या देशाक तूं राख वायट करतल्यांच्या वायट करतल्यांच्या हातांतलो हातांतलो म्हाका निवार म्हाका निवार
रक्ताक तान्यल्लांचा हातांतले माका सोडय पळे सोमिया मुझा जीवाक मुझा आत्म्याक पास मांडोनो ते बसल्यात बलिष्ठ मनीस मुझेर आक्रमण करता पूर्ण हावे कसलोस गुन्याव वापाताक करूंक ना मुझो कसलोस अपराध नास्ता ते मुझेर जुज मांडतात उठ सोमिया मुझा आधाराक ये मुझे काकुलतकर माका पोले सर्वेस्परा दळपारांच्या देवा तू इस्रायलांचो देव उठ सगळ्या राष्ट्रांक दुस्माना या घडिये शिक्षा लाय अनिष्ट गतक्यांक बिलकुल दया दाखयनाका सदांस सांजेर ते परतून येतात सुन्या भाषेन बोंगतात शहरांत बोंगतात पळे ते आपल्या तोंडान कशे उलयतात त्यांच्या वंटामध्ये आसात तलवारी ते म्हणतात आमका ऐकतलो कोण असा पूर्ण तू सर्वेस्परा तांका हस्ताय राष्ट्रांच्यो तू केबदायो करताय मुझे गटाये मुझा जिसु मुझेर तुझी दिष्ट लाय सोमिया जिसु तुंस मुझो आश्रो सोमिया जिसु तू विश्वासी तू मोगाड तू काकुळदार तुंस मुझा आधाराक या घडिये येतालोय मुझे काकुळतकर सोमिया जिसु या सैतानाचे वैरींचेर वाईटाचेर तू जुज मांडताय सोमिया जिसु मुझ्या मनशांक तुझ्याच मनशांक तुझी वेशी मारी नाका तुझो आत्मो तुवें म्हाका दिल्लो मुझ्या काळजांत आसलो तो कांडोडयनाका म्हाका बक्षी सोमिया तुझ्या पदवेन म्हाका मोस करतल्या या देवसाराच्या संसाराच्या हरियेका संगतीक खुशेक आशेक तू हालय तांका शेवटून उडय सोमिया आमच्या राखण्या तांच्या तोंडांत आसा पाताक तांच्या वंटांचेर आसा पाताक तांचेच गर्व जावन तांचो पास कित्याक ते उसारतात शिराप आणि फोटी तुझ्या रागान सर्वेस्परा या वाईट संगतीसो दुस्मानांचो सैतानासो नास कर ते नासायसर तांचो नास कर मोगाळा जिसु तुझे सरशी हांव दावन येता अवस्कत झाला सोमिया जिसु माका बोळना मुझे कडे गटायना मुझ्या आत्म्याक बोळती समाधान दी सुटका दी संतोष दी देवा तुझेरस हांव विश्वास दवर या विश्वासाचे प्रतिफळ माका लाभय अर्गा जिसु स्तुती जिसु महिमा जिसु आराधन जिसु आता आम्ही आमच्याच वैयक्तिक जिणेंत आमच्या कुटुंबांत आमच्या पिरगचेंत आमच्या शेजारा आमच्या दिसजींत आसचें वायट आमच्या दोळ्यांक दिसचें सोमिया मुखार प्रत्यक्ष रितीर आतां हाडया तुमची जवाब सोमिया आमकां सुटका दी आमच्या रागांतली सोमिया आमकां सुटका दी
दुस्मानाच्या हातांतली सुमी आमका सुटका दे आमच्या मोसरांतली सुमी आमका सुटका दे असमाधानाच्या वाटेंतली सुमी आमका सुटका दे अनिस्कळपणाच्या चिंतनांतली सुमी आमका सुटका दे अनिस्कळपणाच्या जिणयेंतली सुमी आमका सुटका दे व्याभिचाराच्या जिणयेंतली सुमी आमका सुटका दे पंगड बांधोनासच्या जिणयेंतली सुमी आमका सुटका दे पती पतीने मोडे दुस्मान काय असल्या जिणयेंतली सुमी आमका सुटका दे आवय बापय भुरग्या मध्ये असल्या त्या दुस्मानकायाच्या जीवितांतली सुमी आमका सुटका दे बॉम्ब्या पूजा आधार नसल्या सर व्यक्तीच्या जीवितांत सुमी आमका सुटका दे पोजडेपण आधारच्या त्या जीवितांतली सुमी आमका सुटका दे अनेकी माट मंत्र जाता का भविष्य दिक्कू वास्तव पात्यतल्या त्या जीवितांतली सुमी आमका सुटका दे संसारात हेर धर्माच्या आचा विचारांक पात्यून जियेतल्या त्या जीवितांतली सुमी आमका सुटका दे दुस्मान खायेच्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे जगड्यांतली जगणी कुटुंबा मध्ये शेजारा मध्ये वाड्यांत फिरगजेंत असल्या त्या जगड्यांच्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे आमच्या कुटुंबांत वैयक्तिक जिणयेंत शेजारा आणि फिरगजेंत असल्या मोसराच्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे स्वार्थाच्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे मनाभेद दंड असल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे बेल्यासो पोटजाळ असून जियेतल्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे सकाळी दनपारा सांजे रामाल पियोन बेबदेपण असल्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे गुमसारत जायना म्हणल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे गुमसाराच्या सक्रामेंतांचेर पात्येणींत नातल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे येवकारिस्ताचेर पात्येणींत नातल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे भावार्थ सांडून पयस गेल्ल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे पानोत्सव आणि हरियका दिसा संसारी संगतीचेर लब्ध नसल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे वाईट वाटे गेल्ल्या युवा जणांक त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका वाईट वाटेक गेल्ल्या त्या भुरग्यांक त्या सर वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे वाईट वाटेक गेल्ल्या वडिलांक त्या सर वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे पैशे भांगार आस्त म्हणून सगळो दीस थांदंत पात्येणी दोर नासल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे तुझ्या लागी मागोंक पाटी सरतल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे तुझेर विश्वासच दोरूंक कष्ट वैर कष्ट येताना पाटी सरलेल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे अन्य एकल्यान आमकां भूत बाळ सांगताना त्या आयकोंक पाटी सरल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे सोसणे कायस नातल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे सगळो दीस आमचेच विशान चिंतून बसल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे काम करनासताना आळशीपणांत दीस सरतल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे दयाळाई दाखोंक पाटी सरल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे समाधानाचे आणि संतोषाचे बी ओंपोंक पाटी सरल्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका स्वादमान आपणोंक पाटी सरल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे तुझ्या उत्तरा प्रमाणे जियोंकच्या पाटी सरोन आमच्याच कुशा प्रमाणे जियोंक असल्या त्या वातावरणांतली सुमी आमका सुटका दे हेगडी बरुडा साकाडिया खंयचे संगती आमकां पाठ करूंक जाय आसल्यो आमकां ते मोन आसात सोमया कडे सांगया एक एकच आमी पाठ करूंक निर्धार करया आनी तो सोमी आतां आमकां आपडटा आमकां गूण करता जर भावा आनी भयणी पातकाक तूं पाठ करताय तुजी पिडा गूण जाता आरेगाराक जिजून इतलेंच म्हणे तुजी पातकां बोक्सालीं वूट घे तुज्या हांतूण सलगारा ताजी पिडा गूण जाली रक्तास्त्रावाची स्त्री बरी जाली पिडेस्त खंयचेय नव्या सोल्ल्यांत आमी वाचता तें बरें जाल्यात जाल्यार केदाळा तांणी पातकी जिणी सांडली वायटाक पाठ केलें सोम्याक तीं पातयेलीं आपणाचें जिवीत सोम्याच्या हातांत सोडलें आपले विशांत संवसारा विशांत तांणी चिंतूं ना कोण आब्रहामा बरी जाले ते मनीस गूण जाले ते मनीस बरें जाले ताच्या कुटुंबाची भलायकी पाटी मेळ्ळी बिरगजीची भलायकी पाटी मेळ्ळी समाजाची भलायकी पाटी मेळ्ळी ते आमी जायत्या सांता भक्तांच्या जिवितांत पळयता आमच्या कुटुंबांत
जायत्या जाणांक तशें घडलां तर समया कडेन मागया इतलेंच हें मागणें म्हज्या सांगाता म्हणां सोमिया जेसू सोमिया जेसू वायटाक पाठ करूं वायटाक पाठ करूं तू म्हाका शिकय तू म्हाका शिकय हांव उठताना हांव बसताना हांव म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्या लागीं उलयताना सांद्या लागीं उलयताना हांव म्हज्या समाजांत हांव म्हज्या समाजांत वाड्यांत वाड्यांत बिरगजेंत बिरगजेंत तुजें काम करताना तुजें काम करताना तुज्या नांवा खातीर तुज्या नांवा खातीर जिवीत जियेत जीवित जियेताना सर नमुनेच्या वायटांक वायटाक पाठ करूंक पाठ करूंक म्हाका कृपा दी म्हाका कृपा दी म्हाका धैर्य दी म्हाका धैर्य दी म्हाका बळ दी म्हाका बळ दी सोमिया सोमिया तुजे मरिफात हे साध्य हे साध्य मुजे स्तकी हे असाध्य हे असाध्य देखुनुंस सोमिया देखुनुंस सोमिया हांव अस्कत हांव अस्कत हांव किरकोळो हांव किरकोळो तुज्या लागे मागता तुजे खातीर मागता आमकां सकळांक की आमकां सकळांक वायटाक पाठ करूं वायटाक पाठ करूं आमची खुशी सांडूं आमची खुशी सांडूं तुजी खुशी जियों तुजी खुशी जियों आत्म्याचे आत्म्याचे खुशे प्रमाणे खुशे प्रमाणे पवित्र पुस्तकाच्या पवित्र पुस्तकाच्या उत्तरांच्या उत्तरांच्या खुशे प्रमाणे खुशे प्रमाणे सदांस सदांस जियों को जियों को तुजो आधार दे तुजो आधार दे हे मागणे करूं को हे मागणे करूं आधार दिल्या आधार दिल्या सोमिया जेसू सोमिया जेसू तुका जाव अर्गा तुका जाव अर्गा तुका जाव वगळा तुका जाव वगळा तुका जाव वारादान तुका जाव वारादान सोमिया सोमिया सडय मुजो भावा सडय मुजो भावा सोमिया सोमिया सडय मुजो भावा सडय मुजो भावा सोमिया सोमिया सडय मुजो भावा सडय मुजो भावा तर आम्ही सकळी उभी राहूया आणि या वराचे मागणे आम्ही संपयताना देवाक अर्गा दिव्या आणि गीत गोव्या अर्घा जेसू